आज आम्ही एक टॉपिक घेतला. आम्ही भगवान श्री कृष्णाकडे समर्पण कशें करचें, कित्याक हांव सदांच सांगीत आसता तुमकां, आमी शेवट भगवान श्री कृष्णाकडे समर्पण करपाक जाय. कितले देव केले, कितले पुजा केल्यो, कितले कितें केलें, कितले सगळे भगवंताकडे पावले जाल्यार ते शेवट भगवान कृष्ण कडेन पावतात. कित्याक ते तुवें खंयच्याय देवाक फूल चडयलें, खंयच्याय देवाक पाणी दिलें, खंयच्याय देवाक अशी उपासना केली, ती सगळी पावता कृष्णाकूच. पूण ती सारखी न्हू. हे कृष्ण भगवद्गीतेन सांगता, आपणाकडे डायरेक्ट या, तुम्ही आपणाकडे डायरेक्ट समर्पण करात. कित्याक ते पासून तुमकां देव कितें दितले ते कोणाचे दितले, ते भगवान कृष्णानूच तांकां शक्ती दिल्या पळय, ते शक्तीनूच ते तुमकां, तुम्ही त्यांची उपासना करता पळय त्या प्रमाणे तुमकां दितले. पूण हे सगळे कोण करता? कृष्णाच करता. कृष्णाच तांकां शक्ती दिता. देवांक सगळ्या शक्ती दिता कोण? कृष्णा दिता. ते देवांकडसून तुम्ही तुमची उपासना करून तुमची मागणी असता त्या देवांकडे, पण ती तेंची शक्ती कोण दिता? कृष्ण दिता. म्हणटकूच सगळ्यान झाड असता पळय, सगळ्यान सोंपें सांगपाचें म्हटल्यार झाडाच्या पाळांक तर मुनांक तर आमी उदक घालीत जाल्यार झाडाक सगळे खांदयांक पावता. म्हणटूच आमकां ते खंयचे खांदयांक घालपाचें उदक गरज ना. म्हणटूच आमी सामके पाळान वचपाक जाय. पाळांकडे खंय उदक घालपाक जाय पळय तें आमकां कळपाक जाय. म्हणटूच पाळ म्हणजे कितें? कृष्ण स्तोत्र. तेज्या पासून सगळे देवता तयार जाल्या, सगळी सृष्टी सगळे तयार जाला. म्हणटकूच आमी डायरेक्ट उदक घालपाक जाय भगवंताच्या पांया म्हणजे श्री कृष्णाकडे समर्पण करपाक जाय. कोणाकडे? श्री कृष्णाकडे. टोटल सरेंडर, टोटल समर्पण म्हणजे टोटल. अशें न्हू की आमी अपेक्षा करूंक जायना कृष्ण आमकां हे दितलो ते दितलो. कृष्ण अशें आसा, भगवान जे तूं मागता ते तुका दिना. तेका कितें लागता, तुका गरज आसा, ह्या जल्मान तुका कितें गरज आसा तुजे करणे प्रमाणे ते तुका दिता. पूण देवता आसात ते कितें आसा, तूं तेंची उपासना करची म्हयनोभर, 2 म्हयने, जशें जितलीं वर्सां जशें तेंचे वेगळे वेगळे देवाची वेगळी वेगळी उपासना आसता, ते तुमकां तूं मागता पळय ते दिता. ते अशें पळयना की तुका जाय तेजी तुका गरज खरीच आसा, हें पळयना. ते तुजे खोशयेक तुका दिता. ती शक्ती देवांक कोण दिता? कृष्ण दिता. पूण कृष्ण तुका डायरेक्ट दितना कितें दिता? तुका कितें जाय पळय ते कृष्ण दिता. तूं कितें मागता ते कृष्ण दिना तुका. म्हणजे फरक इतलेंच कृष्णाचे आनी देवतांचे. कृष्ण दितना तुका कितें गरज आसा पळय ते तुका दितलो. कृष्ण तुका अशें हें दिना की तुका कितें, तुका कळना तें केन्ना केन्ना. तुका दिसता की आपणाक कृष्णान पयशे दिवंक ना, आपणाक भजन दिवंक ना. पूण कृष्णाक खबर आसा तुका तिका दिल्या उपरांत कितें जातलें तुजो, कसो उपयोग करतले तूं. तेज्या पेक्षा आनी कितें उंची, तेज्या पेक्षा उंची आनी कितें दिवंक शकता आपण. कृष्ण जाणा तुजे करणे प्रमाणे तुका कितें दिवपाक जाय तें. म्हणून आमी समर्पण करपाक जाय श्री कृष्णाकडे. आता श्रीकृष्णाकडे समर्पण करप कशें? आता सदांच आमी म्हणटा श्रीकृष्णाकडे समर्पण करूंक जाय, समर्पण करपाक जाय. म्हणटा श्रीकृष्णाकडे समर्पण करप कशें? तेजे सगळ्यांक पावर आसा. पूण हे देवता आसा पळय ते सगळे कृष्णाचेच भक्त. हेंकां सगळ्यांक शक्ती दिल्या कृष्णानूच. कृष्ण एक अशें म्हणून जाता, सिंपल टर्म्सान अशें म्हणून येता, कृष्ण एक प्रायम मिनिस्टर कसो, प्रेसिडेंट कसो, हो प्रायम मिनिस्टर धरा तुम्ही, आनी ते बाकीचे सगळे मिनिस्टर्स. पण तांकां सगळी शक्ती आनी तांकां खाती कोण दिल्ली आसा? कृष्णान दिल्ली आसा, प्रायम मिनिस्टरान दिल्ली आसा. शक्ती कोण प्रायम मिनिस्टरा कडेन. आणि ते बाकीचे सगळे मिनिस्टर, तांकां सगळी शक्ती कोण दिता? तांकां सगळी डिपार्टमेंटां खाती कोण दिता? प्रायम मिनिस्टर दिता. म्हणटकूच आमी सगळ्यांकडे धांवच्या पेक्षा डायरेक्ट प्रायम मिनिस्टराकडे धांवूंक जाय. हे तुका फक्त उदाहरण दिता, सिंपल टर्म्सान सांगपाचें म्हटल्यार. पूण अशें धरून चलया नाका की प्रायम मिनिस्टर अशें धरून चलया. कृष्ण सगळ्या उंची पदवेचेर आसा, तेज्या सकयल देवता आसा. त्या देवतांक सगळ्यांक खाती कृष्णान दिल्या आनी ते सगळे कृष्णाचे सेवक. हितून ब्रह्मा आसा, विष्णू आसा, ब्रह्मा आसा, महेश आसा, सगळे देव, वरुण देव आसा, सगळे देव आसा. हे सगळे कृष्णाचेच भक्त. आणि कृष्णान तांकां शक्ती दिल्या आनी ती शक्तीच्या बाबतींत ते आमकां त्या प्रमाणे आमकां फळ दितात. आमी कितें आमचे योग्यते प्रमाणे आमी तेंचे पूजा करतात, प्रार्थना करतात तेंचे कडेन, जावं तेंचे पूजन करतात, प्रार्थना करतात आनी तेंचे कडेन वर मागतात. ते प्रमाणे ते शक्ती जी कृष्णान तांकां दिल्या ते शक्तीनूच ते आमकां आमचे वर दितात. म्हणूच फायनल सांगपाचें म्हटल्यार आमी डायरेक्ट कृष्णाकडे समर्पण करपाक जाय. आमकां चडशा लोकांक समर्पण कशें करप हें खबर ना. तुमकां खरें सांगचें म्हटल्यार हे सगळ्याहून इजी. प्रभुपादान सांगला हे सगळ्याहून इजी. फक्त हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. हे समर्पण. कृष्णाच्या नावाचो जप कृष्ण ही एका म्हणटा ते की चावी ही सारखी. कृष्णा कॉन्शियसान जर तुमची प्रगती जावपाक जाय ही चावी.
महामंत्र ही सामकी सामकी व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट, हो सामको बॅकबोन कृष्णा कॉन्शियसान. जरी तर तू हरे कृष्णा महामंत्राचो जप करपाक स्टार्ट करशी जाल्यार तुका ऑटोमॅटिक सगळें कळोन येता. इतलें आसा की तुका कळोन येता स्लोली तुझे कर्तव्य कितें, कोणी तुका सांगिनासतना तुका काय करिनासतना तुका ऑटोमॅटिक तुका चित्त तुझे मनच तुका सगळें सांगूंक लागता. तुवें कितें करपाक जाय, तुवें कसो वागपाक जाय, तुवें कितें खावपाक जाय, कितें कोणा वांगडा भोंवपाक जाय, तुवें कितें वाचपाक जाय, कितें आयकपाक जाय, हे सगळें तुका मंत्राक इतली शक्ती आसा ही हांव तुमकां सांगूंक शकता. म्हाजी योग्यता ना सांगपाक, म्हणटा की स्वता अनुभव करपाक जाय. जेन्ना तूं भगवंताच्या नांवाचो जप करताय, हो मंत्र आसा पळय महामंत्र म्हणटात आमी, हो युग धर्माचो मंत्र, हे कलियुगाचो मंत्र. हो कलियुगात महामंत्र जप करप, हो महामंत्र इतलो सोंपो कोणूय जप करपाक शकता. आनी हेका कांय बंधन ना की तुवें अमक्याच दिसाक जप करपाक जाय, न्हानूच जप करूंक जाय, जेवनूच जप करूंक जाय, उठूनच जप, तुजे 24 तास जिबेर आसपाक जाय. उठटा सुट्टा खंयच्या तुज्या तोंडार आसपाक जाय, जिबेचेर तुज्या कृष्णाचें नांव चालूच आसपाक जाय. म्हणटकूच हो मंत्र इतलो सोंपो. आमकां कितें आसा कलियुगान जे सोंपें आसा, सोंपें कितें दिल्लें आसा पळय तें आमकां नाका. आमकां जाय व्हडलें करपाक, व्हडली देवस्थानां करपाक. हे तेन्ना आमी म्हणटात कितें, तेन्ना देवाक पावता, खूब पयशांनी मोडून आमी व्हडले यज्ञ घालतले आनी कितें करतले. पूण खरें सांगचें म्हटल्यार तुमकां यज्ञ करपी आनी व्हडली अनुष्ठानां करपी आतां मनीस ना. ते मनीस ना, कित्याक ती इतली कंडिशनां आसता तेका, ती आतां पाळपाक कलियुगान पाळपाक इतलें सोंपें न्हू तें. म्हणटकूच कलियुगान सोप्यान सोपो उपाय दिला, फक्त महामंत्राचो जप करात म्हणून. आणि हे तुझे 4 जे नियम आसात हेचे पालन करात. हे 4 नियम कितें आसा ते हांव तुमकां सगळ्यात सांगता, परतूनय सांगता तुमकां हांव. कृष्ण भगवद्गीतेन 7.14 चॅप्टरान सांगता, माम माया दुरत्य, म्हणजे कितें, आपल्याची ही माया जी आसा संवसारान तयार करून दवरल्या सगळी भगवंतान, ही शक्ती आपणाची ही क्रॉस करून फुडें वचपाक ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल. ही जी माया करून दवरल्या संवसारान भगवंतान, कृष्णान कोणी करूंक ना. कृष्णाचीच माया, कृष्णाचीच शक्ती, ही तूं पार करपाक खूब मुश्कील म्हणटा कृष्णा ही. पूण आमची जेन्ना आमी कृष्णाचे शरणागती घेतात तेन्ना आमकां ही माया काय करपाक शकना. ही माया खूब भाशेनी येता, ती हांव तुमकां सांगता. अशें फुडें चलता सगळ्यान पयली व्हडल्यान व्हडली प्रॉब्लम आसा ती माया. ही माया आसा पळय ती आमकां आडोवन दवरता. ही मायेक लागून आमी फाटीं उरतात. आतां समर्पण म्हणजे कितें, आमी सादे भाशेन समर्पण म्हणजे कशें ते सांगता तुमकां. आमच्या शिला प्रभुपादान हे आतां 6 पहेलू बरयल्ले आसा, ट्रान्सलेट केल्ले आसा. एक्चुअली हे पहेलू एस्पेक्ट्स बरयल्ले आसा, शरणागती कशी करपाची पळय ती. ही शरणागती जी आसा पळय ही फक्त एका दिसाक न्हू. आमी कितें आसता, आमी सण आसता आमचो, चवथ आसता, कोणाचो 1 दीस, कोणाचो 5 दीस, कोणाचो 8 दीस, ते दिसा आमी तितले दीस पासून आमी समर्पण करतात आणि सामके देवीक सामको देवाक प्रार्थना करतात, आरती करतात. पूण कितले दीस, 5 दीस 7 दीस कितले दिसाचो. पूण जेन्ना तूं कृष्णाची शरणागती घेता, कृष्ण स्वता भगवंताची शरणागती तूं जेन्ना घेता, ही तुजी लायफ लॉंग. ही अशी न्हू की एका म्हयन्याक 2 म्हयन्याक एका दिसाक 2 टायम ना. ही लायफ लॉंग मरण पिरियड, मरण येसर समर्पण आसूंक जाय तुजें कृष्णा कडेन. कित्याक हे एकदा तुवें घेतलें स्टेप फुडें कृष्णाची समर्पण आपण करतलो म्हणून, तितून आनी फाटले मागीर वळोन पळोवप ना. कित्याक तूं भगवंता कडेन डायरेक्ट कनेक्ट जाता. सो ते कशें करचें, कृष्णा कडेन शरणागती घेवप म्हणजे आमी कृष्णा कडेन कनेक्शन करप, डायरेक्ट कनेक्शन करप कृष्णा कडेन. कृष्णा कडेन कनेक्शन करतले जाल्यार आमी पयलीं स्वच्छ आसपाक जाय काय नाका. भगवंता कडेन वयतले, कृष्णाक देवळान सुद्दां वयतले जाल्यार पयलीं न्हातात धुतात आमी, स्वच्छ जातात आनी मागीर देवळान वयतात. भगवंताक स्वता आपणाच्या हृदयान काळजान जर घेतले, आमी भितर काळजान घेतले जाल्यार आमी स्वच्छ जावपाक जाय. कितें स्वच्छ जावपाक जाय, आमचे काळज स्वच्छ जावपाक जाय. आमच्या हितून भेड इतलो भरला, एका जल्माचो न्हू, 2 जल्माचो न्हू, हजारांनी करोडांनी लाखांनी एक अनगिनत जन्म आमी केल्यात. कितें कितें पापां केल्या, पुण्य केल्या खबर ना आमकां. पूण
ते सगळे साफ करपाक जाय, कृष्णांक भितर हाडपाक जाय. आनी सगळ्याहून सोपो उपाय काळी साफ करपाक म्हणटा तो महामंत्र. महामंत्र फक्त तू जेन्ना जप करतलो श्रद्धेन की भगवंता कडेन तुवें महामंत्राचो जप असो करपाक जाय जसो एक भुरगो आपणाच्या आवयक लागून रडटा, आवय सोडून गेल्या आपणाक भूक लागल्या तेन्ना भुरगो कसो रडटा तसो तुवें देवाक लागून रडपाक जाय, रडपाक जाय. म्हणजे असो काळजांच्यान उलो मारपाक जाय तू की भगवान हो म्हाजो निमणो दीस, हांव तुका उलो मारता, हांव नको फाल्यां म्हाका जितो उरतलो काय ना तुका उलो मारपाक, असो तुवें उलो मारपाक जाय भगवंताक. तू आतां हांव म्हणिना तुम्ही 16 माळा करात कितलो माळा करात, पूण जितले माळा करतात पळय भगवंताक मनानसून उलो मारपाक जाय. दोळ्या फुडल्यान तुवें भगवंताक हाडपाक जाय कृष्णाक आनी यो म्हाका मदत जाय तुजी, म्हाका पाव, म्हाका मदत जाय, म्हाजे कडेन यो, हांव तुका उलो मारता. म्हणून अशें तुमी शिला प्रभुपाद म्हणटाले आमी रडपाक जाय कृष्णा पासत, यो आमचे कडेन यो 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 पाव म्हाका. अशें ही आमी भावना दवरपाक जाय की कृष्ण येतलोच. आमी जशे कृष्णाक उलो मारतात पळय हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. कृष्णाक आफोंक जाय आमी, आमकां सेवा करपाक दी, चान्स दी, आमकां तुज्या भक्तांची सेवा करपाक दी. आमकां कृष्णाचे सेवा तर डायरेक्ट आमकां करूंक मेळना, भक्तांची सेवा करपाक मेळटा, विग्रहांची सेवा करपाक मेळना डायरेक्ट. विग्रह आमी घरा हाडून दवरूं येता, आमच्या देवारान हाडून दवरूं येता, कृष्णाक तेजी सेवा करपाक जाता आनी भक्तांची सेवा करपाक जाता आनी कृष्णाच्या नांवाचो जप करपाक जाता. म्हणटकूच हे स पहलू दिल्या कोणी शिला प्रभुपादान. हे आमी डेली एका दिसाक न्हू सदांच प्रॅक्टीस करपाक जाय. हे आमचे जे ग्रंथ आसा आनी आमचे आचार्य आसा पळय हेंच्यांनी अशें सांगलां, सगळ्यान सोपें, ते व्हडले कांय हे ना, तत्वज्ञान ना. जे कितें कृष्णांक अनुकूल्य आसा, अनुकूल्य म्हणजे एक्सेप्टेबल, जे कृष्ण कॉन्शियसान कृष्णांक जे अनुकूल्य आसा, एक्सेप्टेबल, कृष्ण भगवंताक एक्सेप्टेबल आसा ते आमी करपाक जाय. ते म्हणजे कितें, आता अशें आसा की सरेंडर म्हटले म्हणटकूच सरेंडर दोन भाशेन आसता. एकदा एक तर लोक नाइलाजाक सरेंडर करता, म्हणजे पाकिस्तान इंडिया वॉर जाता तेन्ना पाकिस्तान सरेंडर जाता, ती एक सरेंडर. आणि भगवंता कडेन सरेंडर जाता मनीस, हितून लज ना. कित्याक भगवंताच्या पांया कडेन वचपाकूय म्हणून तुका तकली जाय. सगळ्या जाणांक आसना, एक व्हडल्यान हे सगळे निर्गुण असता ते अहंकार बी सगळे येता भितर, अहंकाराक लागून लोक सरेंडर जायना, समर्पण करिना. पूण आमी लास्ट हांव तुमकां डायरेक्ट सांगता सरेंडर करपाक जाय. हितून आनी काय डबल चिंतप ना की आपूण अशें केलें जाल्यार कितें जातलें. हे सगळें आमकां माया आमच्या तकलेन घालता. हे सगळें म्हणून आमी सामकेच हुशार जावपाक जाय. आमी आमचे जे शास्त्रांत बरयलां पळय तेच फॉलो करपाक जाय. आता भक्त असतात ते कशें कितें करतात, भक्त असतात ते समर्पण केल्या उपरांत जप करतात, भगवंताच्या नावाचो महामंत्राचो जप करतात, कीर्तन कथा ऐकतात, कीर्तनाक बसतात, कथा ऐकतात आणि भक्ता वांगडाच आपणाचे एसोसिएशन वांगड दवरतात, भक्तांच्या वांगडा दवरतात. अभक्त असता पळय तेंच्या वांगडा कमी कॉन्टॅक्ट दवरतात. अभक्त म्हणजे जे कृष्णाची भक्ती करिना, विष्णूची भक्ती करिना, हेंच्या वांगडा चड कॉन्टॅक्ट दवरप ना. ते तुझे तकली आसा ती दूषित जाता, तेंचे विचार आयकून तुजी तकली दूषित जाता. म्हणून ते जाता तितले भक्ता वांगडाच रावंक सोदतात. आता सकाळी फुडें बेगीन उठप, आरती करप, सकाळी फुडें उठप, बेगीन आरती करप आणि जे तुजी सगळी रेग्युलर पुजा आसा, रेग्युलर तुजी जप करपाची आसा, हे सगळें करप. हे सामकें सिंपल. हे कित्याक करप, हे तूं कृष्णा पासत थोडे पासून कितें करशी, जप करची, सकाळी फुडें उठून ल्हान धुवन कृष्णाची पुजा करची, कृष्णाच्या नांवाचो जप करची, कृष्णाक खोशी भोगतात. आमी हे जे सगळे करतात पळय, आमी कोणाच्या खोशेक लागून करतात, आमचे स्वताच्या खोशेक लागून न्हू. आमकां कांय लोकांक अशें दिसता आमी आपूण कोण तरी, आपूण कितें करता कृष्ण 4 लोकांक दिसपाक जाय. आमी चिंतपाक जाय आमी कितें करतात ते तूं एकलोच कर, तूं घरान कर, सकाळी फुडें उठून कृष्णाच्या नांवाचो जप कर. कोण तुका पळोवंक जाय कितें काय करप काय ना, फक्त कृष्ण जाणा तूं कितें करताय पळय. एक कृष्णाचे मनाचे संस्कृत मनाक कृष्णाक दिसपाक जाय आपणाचे बापा नांव कोण तरी घेता, सकाळी फुडें फातर्डे उठून कोण तरी नांवाचो जप करता. हे सगळे कृष्णाच्या समाधानाक लागून आमी हे करपाक जाय, आनी कित्याक लागून न्हू.
आणि जे प्रतिकूल आसा, जे कृष्ण कॉन्शियसान आमकां फुडें सरपाक बाधा हाडटा पळय, ते आमी करप ना. म्हणजे हितून सगळ्यान व्हडलो प्रॉब्लेम आसा तो प्रतिकूल लोक आसता. प्रतिकूल म्हणजे तेंचे नेगेटिव्ह थॉट्स आसता, तेंचे सदांच जे कितें वैष्णव करतात पळय तेजे सदांच परते उलोवप आसता. ते अशेंच कित्याक, ते तशेंच कित्याक, आमी ते सगळे इग्नोर करपाक जाय. इग्नोर म्हणजे तेजेर चड ध्यान दिवपाक फावना. कित्याक जे हांव म्हणटा कितें, हांव सांगता तशें करूं नाका. तुम्ही फक्त शास्त्रांत कितें बरयलां तशेंच करा. शास्त्रांत जे कितें बरयलां पळय तशेंच करात, तशीच भक्ती करात. आणि हे सगळे केल्या उपरांत कृष्णाची खोशी, कृष्णा खोशी जाता. आपणाचे भक्त आपणाचे आपणाक जशें जाय पळय तशें करतात. म्हणटकूच अनुकूल जे अनुकूल आसा, प्रतिकूल आसा पळय ते आमी अवॉइड करपाक जाय. जे फेवरेबल ना कृष्णाक, कृष्ण कॉन्शियसाक, ते आमी अवॉइड करपाक जाय. म्हणटकूच आता जे कितें आवडना कृष्णाक, हरे कृष्ण, जे कितें आवडना ते कितें सगळ्यान सामको हांव डायरेक्ट पॉयंटांचेर वयता. 4 हे नियम आसा. मांस खावप ना, मांस खावप ना, कसलेंच कितेंच पिवप ना. नो इंटॉक्सिकेशन म्हणजे सोरो पिवप ना, च्या पिवप ना, कॉफी पिवप ना. जो नशा जाता, तुका नशा जाता, नशा करप ना. च्या पियालोय नशा येता तुका, कॉफी पियालोय नशा येता, सोरो पियालोय नशा येता. नशा पिवप ना, इन्क्लुडिंग टी अँड कॉफी, म्हणजे च्या आनी कॉफी पासून. जुगार खेळप ना, जुगार खेळप ना, कसलोच जुगार खेळप ना. लॉटरी जावं ऑनलायन जुगार येता, मार्केटिंग येता, शेअर मार्केटिंग, हे सगळे जुगार, हितून वचपाचें ना. आणि इलिसिट सेक्स म्हणजे आपणाचे बायलेक सोडून दुसरे कडेन खंय वचपाचें ना, कोणा कडेन कॉन्टॅक्ट धरपाचें ना दुसऱ्या बायले कडेन. डायरेक्ट हे 4 नियम सामके बेसिक. आणि फाउंडेशन. कांदो लसूण खावप ना. भगवान कृष्णाचं नावाचं जप करप आणि भगवानाची कथा किर्तन आयकप आणि शिला प्रभुपादाचे बुक वाचप. शिला प्रभुपादाचे बुक हांव कित्याक सांगता, शिला प्रभुपाद आचार्य जे आसा तेंच्यांनी इतली सिंपल बरयला. अनुवाद म्हणजे मिनिंग इतलो सिंपल बरयला म्हणजे कोणी समजूंक शकता. वाचले जाल्यार सामको सिंपल भाशेन त्यांनी स्पश्टीकरण बरयला, तेजो अर्थ कितें पळय तो. आणि हे तुका बुक वाचले म्हणटकूच तुका सारकें कळटा, इझी कळटा की बाबा कितें करपाक जाय, तो अर्थ कितें. म्हणटकूच आमी जाता तितलें वाचपाक जाय, कीर्तन करपाक जाय, जप करपाक जाय आणि हे 4 नियम आसा ते पाळपाक जाय. मागीर जरी तर आमी काम करतात जाल्यार काम करतात, धंदो करतात, कितें करतात, पोटा बसतात, तितून पासून आमी डबल चिंतपाक जाय. बाबा आपूण कितें करता ते सारकें करता, धर्मा प्रमाणे करता काय धर्म भायर करता. जे धर्मान बरयल्लें आसा, जसो मनशान वागूंक जाय, जशे मनशान पयशे जोडपाक जाय, हे सगळें धर्मा प्रमाणे करता काय आपूण धर्म भायर वचून करता, हे मनशान चिंतपाक जाय. जरी तर तूं जॉब करताय आनी थंय तुका 40 उलोवचें पडटा पूण तुका पयशे मेळटा. तूं काम करता कंपनीन, तुका जॉब करताय तूं कित्याक लागून पोटाक लागून, पूण तुका थंय 40 उलोवचें पडटा पूण तुका पयशे मेळटा. आनी व्हडलो वायट कलर जॉब ते, कित्याक तूं शिकलाय म्हण तुका वायट कलर जॉब. तुवें डबल चिंतपाक जाय, बाबा आपूण 40 उलयता कोणा बसत, फक्त हे थोड्या पयशांक लागून आपण 40 उलयता, हे तुवें चिंतपाक जाय. तुका कमी वचून सॅलरी मेळटा थंयसर आनी थंयसर तुका हे पाप करचें पडना. 40 उलोवन लोकां कडेन 40 उलोवन हें करचें पडना, जाल्यार तुवें थंय कॉम्प्रोमायज करचें पडटा. ही तुजो सॅक्रिफायस. जरी तर तूं कृष्ण कॉन्शियसान वयर सरपाक सोदताय, फुडें सरपाक सोदताय, जाल्यार तुवें हो सॅक्रिफायस करचो पडटा. 40 उलोवप ना, वायट कितें कोणाक तोपी घालप ना, हे फक्त तूं पयशांक लागून करताय आनी तुका तर देवाचें धर्माचें कांय पडलेलें ना जाल्यार कर तूं. हांव कर म्हणिना, मागीर तशेंच तें तुका तर भक्तीन फुडें सरपाक जाय जाल्यार तुवें हे सगळें कट करपाक जाय. तुका कृष्ण कॉन्शियसान वाट जावपाक जाय, तुजी कृष्णाच्या धर्माची तुजी वैष्णव धर्मान तर तुका फुडें सरपाक जाय जाल्यार तुवें कट करपाक जाय. तेजेर तुवें आनी डबल चिंतपाक जायना. तुका दुसरें म्हटल्यार फूल भावार्थ आसपाक जाय की आपूण कृष्णाची भक्ती करता. म्हाका कृष्ण आयज ना फाल्यां पावतलो, आपणाचें दर्शन दितलो. दिना जाल्यार निमाण्या वखदार तरी आपल्याक येवन व्हरतलो, नाल्यार आपणाचे पार्शद तरी धाडटलो आपल्याक व्हरपाक, नाल्यार आपणाचें वाहन तरी धाडटलो. तुका इतली फूल गॅरंटी आसपाक जाय 100%. म्हणजे कितें जावं, आतां प्रल्हाद महाराज आसले, आतां कितल्या जाणांनी प्रल्हाद महाराजाचे आतां पिक्चर येयल्ले फाटल्या दिसांनी, कितल्या लोकांनी पळयला.
आता फाटल्या दिसांनी बॉक्स ऑफिसार हिट आसले ते प्रल्हाद महाराजाचे कृष्ण नाव कितें पिक्चराचें नरसिंह अवतार ते पिक्चर काडलेले इस्कॉनानूच ते सुपर हिट जाला पिक्चर सगळे डिओटीज डायरेक्टर बी आहा पळय तो इस्कॉनाचोच म्हणटकूच ते सामकें सुपर हिट जाला म्हणजे तितून दाखयला प्रल्हाद महाराज आसता पळय तेजे कडेन कांय ना शेवट बापूय ताका हिरण्यकशिपू ताका खूप त्रास करता मारपाक खूप प्रयत्न करता पण प्रल्हाद महाराज कितें म्हणटा आपण भगवंताक ते समर्पण केलां आपणाक कोण काय करूं शकना कोण प्रल्हाद महाराजाच्या उतराक लागून आता कितें आसा वैष्णव असतात पळय तांकां तर तूं कितें म्हणशी न्हू भगवान उगी रावना भगवान सोमतोच धांवन येता प्रल्हाद महाराज वैष्णवाची भक्ती करता तो वैष्णव ताका त्रास करता म्हणटकूच तो उतार दिता बापाय आपणाचे कितें ह्या खांब्यान आसा म्हणटा विष्णू आसा म्हणटा ह्या खांब्यान काय म्हणटा तो काडटा आनी फोडटा खांबो विष्णू खरोच ते खांब्याच्या भितर सरता भायर सरता कित्याक विष्णू आपणाच्या भक्ताचे उतार फोटी जाल्ले नाका आपणाच्या भक्ताचो आपणाचेर इतलो विश्वास आसा आनी तेजे उतार फोटी करपाक नाका आसता ताका म्हणजे फोट करपाक आपणाचे भक्त कितें म्हणटा पळय ते फोटी प्रूव जाल्ली नाका ताका म्हणटकूच तो खरोच अवतरीत जाता थंयसर म्हणटकूच कृष्णाक तूं कितेंय म्हण विष्णूक तूं कितेंय म्हण ताका ते कांय लागना आतां आमी आमचे सोबे भाशेन म्हणटा कावळ्याच्या शापान गाय मरता अशें म्हणटात तूं आतां भगवंताक म्हणपाक तुजी लायकी कितें आसा ते हिरण्यकशिपू इतले म्हणटा भगवंताक डेली गाय घालता डेली कितें कितें म्हणटा भगवंताक काय फरक पडना पूण जेन्ना तो आपणाच्या भक्ताचेर वैष्णवाचेर प्रल्हादाचेर सामको चॅलेंजिंग सिच्युएशन येता लास्ट टायमार तेन्ना तो अवतरीत जाता म्हणटकूच अशें खूब वेळ आसा खूब फावटी अशें आसता की भगवान जे आसा कृष्ण आसा ते आपणाच्या भक्तांक लागून धांवून येता म्हणटकूच आमकां अशी गॅरंटी दवरपाक जाय दुसरें म्हटल्यार की कृष्ण आसा पळय तो आमकां आमचे राखण करतलो आमची रक्षा करतलो म्हणटकूच खंयच्याय कंडिशनान आसूं आमी कृष्णांक कसोच विसरपाक जायना जशी द्रौपदी आसली द्रौपदी महाभारतान तिका हे आतां ती अर्जुन भीम हे सगळे तिचे 5 न्हवरे आसले पळय हेंकां इतली शक्ती आसली एक खूब कितें करूंक शकताले पूण ते फक्त द्रौपदीची आबरू आसली पळय ती वाचोवपाक येवंक शकूंक ना ते फुडें कित्याक लागून ते बंधनान आसले आनी द्रोणाचार्य आसले भीष्म आसले सगळे आसले म्हटल्यार कोण तिका कौरवांक फाटी सर म्हणपाक आनी द्रौपदीक हेल्प करपाक कोण येवंक शकूंक ना म्हणटकूच द्रौपदी लास्टाक कितें केलें तिणें कृष्णाचें आवाहन केलें तिच्या नांवाचो जप करूंक लागली कृष्णाचे कृष्णा माधवा अच्युता कृष्णाक उलो मारल्या उपरांत कृष्णाक समतोच वगत करिना एक सेकंड पासून एक क्षणभर पासून टायम काडिना समतोच कृष्ण पावता थंयसर म्हणटकूच कृष्ण आपणाच्या भक्तांक कसोच फाटी विसरून वचना आमी फक्त कृष्णाक उलो मारपाक जाय कृष्ण जो आसा पळय ते ह्या सगळं अनेक पैलू आसा हो कृष्ण जो आसा पळय हो मेंटेनर म्हणजे हो सगळें सिस्टमॅटीक दवरता चालू जसो संसार चलपाक जाय तसो सगळं सिस्टमॅटीक विष्णू आसा जो कृष्ण आसा म्हणून येता सगळें सांबाळटा जल्माक घालता ब्रह्मा तयार करता ब्रह्मा विष्णू आमकां मेंटेन करता आनी शिवजी आमचे फायनल करता समाप्ती म्हणटकूच आमी विसरूंक जायना हे स्टार्ट करपाक कितें इजी मेंटेन करपाक व्हेरी डिफिकल्ट आनी समाप्त करपाक कांयच न्हू कशें तुज्यान एका दिसानूच समाप्त करूं येता एका क्षणानूच समाप्त करता म्हणटूच सगळ्यान टफ काम आसा पळय तें विष्णूच्या हातीन आसा कृष्णाच्या हातीन आसा मेंटेन दवरपाक कितें कोणूय वयर सरलो असूर आनी कितें हालचाल केली तेणी आनी त्रास करपाक लागलो सृश्टीक आज मनशाक विष्णू अवतार घेवचो पडटा आनी येवन ताका सोबोवचो पडटा म्हणटकूच आमकां हे तकलेन दवरपाक जाय की जो मेरेन कृष्णाचे कृष्णा कडेन आमी समर्पण केल्लें आसा तो मेरेन आमकां भंय ना ह्या संवसारांत आयज ना फाल्यां कृष्ण आमकां उत्तर दितलोच दितलो म्हणटकूच अशें न्हू की फक्त आमी फिजिकली आमी देवळांत गेले आनी बसले आनी जाले म्हणून इतलेच न्हू आमी मन तन धन मन लान संगी सेवा करपाक जाय कृष्णाची म्हणटकूच आमी धन पासून कृष्णाक डोनेशन दिता पळय कृष्ण पळयना तूं कितले पयशे दिता आपणाची पेटयेन घालता पळय ते कृष्ण पळयता तूं कितले पयशे फाटीं दवरले पळय ते बोल्सान आपणाक घातले तुवें 100 रुपया जाल्यार बोल्सान तुवें कितले दवरले पळय ते पळयता म्हणटकूच आमी तन धन म्हणिनात तुका पूण अशें आसा तुवें सगळें
दान करपाक जाय, तुवें टेन्शन दवरपाक जायना आपणाक आपले इतले पयशे दिवंक जाय हे ते तुवें दान करपाक जाय. कित्याक लक्ष्मी जी आसा पळय ही तुजी आनी म्हाजी न्हू, आमची न्हू. आमकां दिसता की आमी लक्ष्मी बँकेन सांगून दवरिल्ल्या फिक्साक हे ते लक्ष्मी आमची, लक्ष्मी भगवंताची. ती लक्ष्मी आसा पळय ती भगवंताची सेवेक आसा, भगवंताची सेवा करपाक लक्ष्मी आसता. आमचे काय दिसता आमचे कडेन लक्ष्मी आसा, पूण आमचे कडेन लक्ष्मी ना. आमचे कडेन थोडी कितें आसा पळय ती छाया लक्ष्मी म्हणजे लक्ष्मी भाशेनूच दिसता ती. जसो रावण आसलो पळय तुका दिसताले आपण सीता मातेक अपहरण केला म्हणून, सीता मातेचें अपहरण केलां आपणें कशें, पूण लास्टाक मागीर कळटा सांगलां की सीता मातेक तेणी खंयच व्हरोंक ना, तेणी छाया सीताक व्हेल्ली. तेणी पळय किडनॅप केल्ली ती छाया सीता, खरी सीता ताका हात लावपाची तेजी कॅपॅसिटी नासली. म्हणटूच आमकां अशें दिसता की आमचे कडेन लक्ष्मी आसा भगवंता कडेन, आनी आमचे कडेन ती थोडी लक्ष्मी आसा ती आमी भगवंताचे सेवेन यूज करपाक जाय. आमी फुडें वचया. जरी तर आमी फुल सरेंडर करपाक जाय, टोटल समर्पण करपाक जाय, जाल्यार कितें करपाक जाय? ताका म्हणटात आत्मनिक्षेप म्हणजे टोटल सरेंडर. हेजे अर्थ असो आसा ऑफरिंग एवरीथिंग, सगळे आमचे कडेन जे कितें आसा बॉडी मायंड वर्ड्स टू कृष्णा सर्वीस. आमची उतरां सुद्दां आसा पळय उलयता पासून ती पासून कृष्णाचे सेवेन यूज जावपाक जाय. आमचे तन चित्त पासून आसा ते कृष्णाचे चिंतपाक जाय. मायंड पासून आसा तन बॉडी सुद्दां आसा पळय ती कृष्णाच्या सेवेक यूज करपाक जाय. म्हणजे फुल सरेंडर करतले जाल्यार आसता तुजे कडेन कितें पळय तितले तुवें भगवान कृष्णाच्या भक्तीक यूज करपाक जाय. आमकां तुमकां एग्जाम्पल दिता हांव. शिला प्रभुपाद जे आसले पळय हिंकां 70 वर्सां आसली, 70 वर्सांचे एज जाल्ली तेंची. म्हटल्यार ह्या 70 वर्सांचे एजीचेर ते अमेरिकेक गेले. कितले पयशे घेवन गेले अमेरिकेक? 40 रुपया, फक्त 40 रुपया घेवन अमेरिकेक गेले. आनी तेंचे कडेन कितें आसलें, एक ट्रंक आसलो, ट्रंकान बूक आसले आनी त्या कोणाक वळखनासले अमेरिकेक. तेका खबर ना अमेरिकेक, तेका फक्त सांगलेलें तेजे गुरू महाराजान तूं अमेरिकेक वच आनी तांकां शिक्षा दी भगवद्गीतेची, भागवतमाची सांग कृष्णा कोण कितें हें सगळें सांग तेंकां. पूण ताका कळना, वळख ना, काय ना तरी आसतना ते फुडें सरले. 2 फावटी तांकां हार्ट अटॅक येयलो, म्हटल्यार ते फाटीं सरोंक ना. तेणीच सांग म्हटलें कितें भगवंता कडेन कृष्णा कडेन, जरी तर तुवें म्हाका अमेरिकेक वचपाक भायर सरला आपूण तुजे इच्छे बगर तर कांय जायना जाल्यार आपणा कडसून जें कितें कार्य घडोवन हाडपाक जाय तें तूंच घडोवन हाडटलें. आपूण फक्त तुज्या हातीन एक मोहरो म्हणजे पपेट कसो, तूं जसो आपणाक नाचयतले तसो आपूण नाचपाक रेडी आसा. म्हणटूच आपूण तुका समर्पण करता. तूं आपणाक कसो कितें करपाचें पळय तें तूं पळय. आतां हितून कोण सरेंडर जाल्या, हितून प्रभुपाद सरेंडर जाला, गजेंद्र, इंद्रदेव, ब्रह्मा, विष्णू न्हू, शिवा, वरुण देव, अग्निदेव, वायुदेव हे सगळे समर्पण केला हेंच्यांनी. आता तुमकां फास्ट मातसो लागता. प्रॅक्टिकल स्टेप्स, प्रॅक्टिकली जिवनान आमी कशें समर्पण करपाचें तें सांगता हांव तुमकां. ह्या तर सगळें सांगलां तें प्रभुपादान ताका सांगलां. हे आमी आमच्या जिवनान समर्पण कशें करप पळय तें फास्ट सांगता. सगळ्यान पयलें म्हटल्यार जप, नाम जप, भगवान कृष्णाचो नाम जप सामको मनांच्यान करपाक जाय. उतरां जी काडटात आमी पळय ते मनांच्यान काडपाक जाय म्हणून काडपाक न्हू, मनांच्यान काडपाक जाय. भगवंताच्या कृष्णाच्या रामाच्या श्रीमती राधाराणीचे हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 मनांच्यान काडपाक जाय. आमी आफोवपाक जाय, कृष्णाक आफोवपाक जाय आमच्या काळजान. हे आमी 16 राउंड तरी 108 माळेचे 16 राउंड तरी दिसाक करपाक जाय. दुसरं म्हटल्यार 4 रेग्युलेटिव्ह प्रिन्सिपल्स. हे 4 प्रिन्सिपल जे आसा हे तुमकां हांवें सांगला पयलीं. नशा करप ना, जुगार खेळप ना, मांस मच्छी खावप ना आनी आपणाचे लग्न जाल्ले बायले भायर बगैर आनी दुसरे बायले वांगडा संग करप ना, हे दुसरें जालें. हे सगळे रुल्स आमी पालन करपाक जाय. तिसरें म्हटल्यार आमी फक्त भक्तांच्या वांगडा एसोसिएट जावपाक जाय आनी भक्तांच्या वांगडा उठप बसप जाता तितलें. हांव म्हणिना की सामकी स्ट्रिक्टली, पूण जाता तितलें. कित्याक तेंचे विचार आसा आनी आमचे विचार आसा ते मॅच आसता. म्हणटकूच आमकां तितून प्रगती जावपाक जाय जाल्यार तितून आसलेल्याच मनशा वांगडा मिक्स जावपाक जाय. मागीर चवथो, शिला प्रभुपादाचे बुक्स जे आसा
इन्क्लुडिंग भगवद्गीता, श्रीमद भागवतम आणि असे खूप बुक असतात. हे वाचपाक जाय. हे वाचले म्हणून कितें जाता, जशे जशे आमी वाचता, जशे जशे आमी कीर्तन करता, जशे जशे आमी प्रवचन ऐकता, तशें आमचें मन साफ जाता. आमी चड फोकस वाडटा, कृष्णाचेरूच फोकस वाडटा. आमी आतां देव कितले आसा आमच्या धर्मान तुमकां खबर आसा. हे सगळे देवांकडे तूं फोकस करच्या पेक्षा कृष्णा कडेन एकल्याच कडेन फोकस कर. कित्याक हे सगळे देवांक शक्ती कोण दिता, कृष्णा दिता. हे तुम्ही तर भगवद्गीता वाचूं ना जाल्यार वाचात. कृष्णानूच सांगला भगवद्गीतेन हे सगळे आसा ते आपणाच्या भितर आसा म्हणून. आपुणूच हिंगा आपणा पासून तयार जाले म्हणून ही सगळी शक्ती जावन दिता कृष्णा. म्हणून आमी डायरेक्ट कृष्णा कडेन समर्पण करपाक जाय. आता शिला प्रभुपादाचे बूक म्हणून सांगले तुमकां. जेन्ना आमी शिला प्रभुपादाचे बूक वाचता न्हू, तेजो अर्थ जेन्ना आमी वाचता, तेजे पर्पट आसता पळय, तात्पर्य, ते वाचल्या मुळे आमकां इजी कळटा समर्पण कशें करप पळय तें. आनी श्री कृष्णा कडेन समर्पण करपाक आनी खूब आनीक वाटो आसा. इतल्योच न्हू, ह्यो तर आसाच आसा आनी खूब वाटो आसा. तितूंतल्यो थोड्यो हांव तुमचे कडेन डिस्कस करता. जरी तर आमकां एक कला आसा, जावं तुका एक पेंटिंग करपाची कला आसा, जाल्यार तुवें कितें करप, ती कला आपणाची उजार करप कृष्णाचे सेवेन. समज तुका रांगोळी घालपाची बरी कला आसा जाल्यार कृष्णाचे सेवेन रांगोळी घाल. जर तुका रांदपाची बरी कला आसा, रांदप, तूं रांदपाक मदत कर, जावं घरान बसून रांदता ते कृष्णाचो प्रसाद रांदपाक प्रयत्न कर. आनी तो आनीक बरो कसो आपूण रांदतले, आपूण कशी आनीक बरी सेवा कशी करूंक शकता. जरी तर तूं गार्डनिंग करूंक शकताय, जरी तर तूं एक स्टोराचेर रावंक शकताय, बुकांचे स्टोर जावं कसल्या स्टोराचेर, जाल्यार तुवें ती कृष्णाची सेवा आपूण कशी करूंक शकता पळय तें चिंतून तुवें ती सेवा करपाक जाता. जरी तर तूं ऑफिसान काम करताय जाल्यार तूं ऑफिसान बसून कृष्णाची भक्ती करूंक जाता. अशें न्हू की तुवें देवळान येवंक जाय भक्ती करूंक जाय. तूं खंय आसा पळय थंयसर तुवें कृष्णाची भक्ती करूं येता. जरी तर तूं संकिर्तन, तुजो आवाज बरो आसा, कीर्तन करपाक बरो आसा जाल्यार तुवें तितून पार्ट घेवपाक जाय. जरी तर तूं वाचपाक बरो आसा तुवें तें वाचपाक जाय. जरी तर तूं उलोवपाक बरो आसा जाल्यार तुवें हे सगळे तुवें सेंटराक कितें धरूंक जाय, कृष्णाक धरूंक जाय. कृष्णाक जेन्ना तूं सेंटराक दवरता आनी जे कृष्णाच्या सेवेन तूं करता पळय ते कृष्णाक पावता. तुवें अशें चिंतपाक जायना की आपूण सगळे आपणाच्या नांवाक लागून करता, आपणाक लागून करता. हे पयलीं तुवें सगळ्यान व्हडली मिस्टेक जाता आमची. हांव, म्हाजें, म्हाका, आमी जेन्ना म्हणटा पळय सगळ्यान मिस्टेक. हे आमी म्हणूंक जाय कृष्णाक आपूण करता ते कृष्णाक, आनी कितें करता ते कृष्णाक लागून करूंक जाय. आनी हितून तुवें केन्नाच चिंतूंक फावना म्हाका कितें तरी फायदो मेळटलो. हे केल्या उपरांत म्हाका 4 लोकांनी येवन एप्रिशिएट करतले, म्हाका 4 लोक म्हाजे गुण घातले. केन्नाच चिंतून आपणाक फक्त केला ते आपण कृष्णाक लागून केला. आनी आपणा कडेन जाता पळय तितले बरें करपाक जाय. आपणा कडेन जाता तितली मेहनत करून आपणा कडेन जाता तितले बरें करपाक जाय कृष्णाचे सेवेक लागून. आता आमी सगळे जाण समर्पण तर करूंक शकतात, करूंक सोदतात, म्हटल्यार तरी आसतना आमी फाटीं वाडटात. कित्याक लागून? हे आसा, सगळे जाण समर्पण करूंक शकतात, सोदतात, पूण समर्पण करूंक शकना ना म्हणून. कित्याक लागून? पयलें म्हटल्यार आमचे कडेन आसा पळय तो एक खोटो अहंकार कितें? हो सदांच तुमकां सांगता, आमकां दिसता हांव करता, म्हाजें. हे सगळ्यान व्हडली मिस्टेक आमची. म्हाजें कांय ना ह्या संवसारान. आसा हें सगळ्या संवसारान तें भगवंताचें. आमची फक्त हेजेर टेम्पररी आसा, आमची थोडी वर्सां आमी आसतले हांगासर. आमकां संवसार सोडून वचूंक जाय. अशें आमी कितले फावटी जल्म घेतले आनी कितले फावटी संवसार सोडला हेजो हिशोब ना. म्हणून आमी आतां थोडो टायम आसा आमच्या हातान, तो आमी यूज करपाक जाय. आनी चिंतपाक जाय की आमच्या ह्या संवसारान कांयच ना, आमी कांयच घेवन येवंक ना. खाली हातींनी येतले आनी खाली हातीन वयतले. आमचे कडेन कांय ना, आमचे सगळे आसा ते कृष्णाचे. आमी फक्त टेम्पररी ह्या संवसारान थोड्याच टायमाक लागून येयल्या. दुसरो म्हटल्यार आमकां भंय आसता. हे आतां तुमकां सांगता, आमी समर्पण करपाक आमकां फाटीं कोण ओडटा पळय ते. पयलीं तुमकां सांगलें आमचो अहंकार. आमकां कमीपणां दिसता म्हणजे आमकां दिसता कितें हांव करता सगळें, कोण करिना, हांव करता, हांव हांगा बसला, हांव हें सोडून दिवपाक जाय. आपल्याक चिंतपाक आमकां भगवान कृष्णान हाडला हांगासर आपली कथा आयकपाक, आपलें कीर्तन आयकपाक. हें सगळें भगवान करता, हांव कांय करिना. दुसरें हांवें सांगलां तुमकां कितें, आमकां भंय आसा की हांव तर हितून भितर सरलो, समर्पण केलें भगवंताक, हें करचो ना हांव, हें खावचो ना हांव, हें पिवचो ना हांव, जाल्यार कितें म्हाका घरचे लोक मागीर
डिस्कनेक्ट रावतले, हेजे कडेन मिक्स जावचे ना. माझे फ्रेंड आसा ते म्हणटले वो कितें रे म्हणटले अशें करूंक लागला येतला, आनी म्हाका तो भंय आसता आमकां. मागीर लोक मागीर कुशीक सारतले तुजे कडेन. हांव आतां हें आतां शास्त्रांत बरयलां तेच सांगता, हें हांवें अनुभवूय केला. हे सगळे हांवें अनुभवूय केला. जे माझे फ्रेंड असले ते आता ना, खुबशे जाण ते म्हणटात आता हांव पाड जालो म्हणटात. तूं म्हणटा आदल्या भशेन ना म्हणटा आतां म्हाका तेच फ्रेंड. म्हणटूच अशें सगळ्यांक घडटा. मागीर हांव समजतालो, हांवूच म्हणून खूब जाणांनी म्हाका हेच सांगलां आपणाची एक्सपिरियन्स, की तूं जेन्ना भक्तीन भितर सरता, भक्ती करपाक स्टार्ट जाता सिरियसली, तेन्ना मागीर तुजे फ्रेंड बी आसा पळय ते कमी जावंक लागता तुजे कडच्यान. कित्याक तूं तांकां तेंच्या प्रमाणे तूं वागनाय. फ्रेंड आसा पळय तेंच्या प्रमाणे तूं वागनाय, तूं जगा भायर उलोवपाक लागताय अशें तांकां दिसता. पूण तूं उलयता सगळें कितें धर्मा प्रमाणे. पूण तांकां अशें दिसता. म्हणून तुका हो भंय आसता की लोक सगळे आपणाक काडून उडयतले. शिता आमी तांदूळ वेचताना कशें हे काडून कशें कुशीक उडयतात दाणे, तशें आमकां दिसता कितें आमकां कुशीक काडटले. मागीर तिसरो आनी कितें भंय आसता आमकां, आमचे एक लगाव आसता. लगाव म्हणजे अटॅचमेंट. आमचे लगाव आसता आमचे कितें वस्त, आमच्या घरा कडेन, आमचे गाडये कडेन, आमच्या लोकां कडेन. ही आमकां कितें दिसता आमकां हें सगळें सोडचें पडटलें. ही आमकां सोडटली सगळी. आमचो चडसो लगाव आसता आमचो फॅमिली कडेन. पूण आमकां कितें दिसता ही सगळी सोडटली आमकां आनी कुशीक काडटली. पूण आमकां हें खबर आसपाक जाय, अश्यो आमी फॅमिलीनी खूब येयल्यात जल्माक आनी खूब फॅमिली सुटल्या आमच्यो. अशें न्हू की फॅमिली घेवन आमी ह्या संवसारान आयल्या. ह्या जल्मान समज आमी कोणाचे बापूय आसा, आमी कोणाचे भुरगे आसा, कालच्या जल्मान ते आमचे बापूय आसले, ते भुरगे आसले, आमकां खबर ना. आमकां ही सगळी ब्लँक केल्ली आसा मेमरी. आमी फक्त चिंतपाक जाय, आमकां फक्त कृष्णा कडेन समर्पण करपाक जाय आनी कृष्णा शेवट, फर्स्ट आनी लास्ट कृष्णा. हे जे भायर कितें आसा, ही जी रिलेशन्स आसा आमची पळय ही सगळी आनी काय न्हू म्हटल्यार माया आसा पळय, ही कृष्णा कडेन तुका वचपाक कशीच दिना. ही तुका सगळे हे बंधनां आसा तुजी संवसारान पळय तितून जोडून दवरता आनी तुका अटॅच करून दवरता. म्हणटून हे सगळे भंय आसता आमकां की आमचे कडेन जे आमची सयऱ्यां आसा, आमची भुरगीं आसा, बाळ आसा, आमकां सोडटली. आमी समज सडनली नुस्तें खावपाचें सोडलें आनी एकादशीक पाळन करपाक लागले, कृष्णाची सेवा करपाक लागले, गांवचे लोक आपणाक कितें म्हणटले ते आमी ह्या भंयान भक्तीन फुडें सरना. पण कृष्ण म्हणटा भियो नाका म्हणटा, आपूण तुमची आपूण सांबाळटलो तुमकां. जेन्ना आमी समर्पण करता कृष्णा कडेन, आमी कितेंच आमचे कडच्यान कितेंच वचना म्हणल्यार आमकां खूब कितें कितें मेळटा. पूण हें मेळटा कशें आमकां कळपाक जाय. हें मेळटना मेटेरियलिस्टीक वस्तू मेळना आमकां. असो जादू जायना की तुका कितें मेळटलें म्हणून. हें तुजें फक्त एक्सपिरियन्साचेर कळटा. जसो जसो तूं फुडें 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 वचूंक लागता कृष्ण कॉन्शियसाक, जसो तूं जप करपाक लागता तितली भक्ती करता तितली तुका आनीक करीनशी दिसता. हितून तुका मेळटा हें तुका थोड्या तेंपान कळोन येता की आपणान कितें केलां पळय हें सामकें रायट डिसिजन. पयलीं तुका कितें दिसता कदाचित आपणें रॉंग केलें काय, पूण तुवें तुजो निश्चय सामको स्ट्रेट आसपाक जाय की आपूण करता पळय तेंच सारकें आनी आपूण कितें करता पळय तें धर्मा प्रमाणेच करता. जे वीक लोक असतात पळय ते अशें चिंततात. आमकां कितें दिसता आमची जी स्वतंत्रता आसा पळय ती आमची वयतली. आमकां खंय वचपाक जाता, खंय करपाक जाता, कितें करपाक जाता हें तें वयतली. पूण एक्चुअली अशें जायना, तेजे ऑपोजीट जाता. आमकां आनीक स्वतंत्रता मेळटा, आमकां आनीक चिंतपाक मेळटा, आमकां आनीक खोलायेन कळटा कितें पळय तें. आमकां पयलीं वयल्या वयर कळटा. उदकान भितर पांय घातल्या बगर तुका कळना उदक कितलें खोल आसा पळय तें. उदकाचो करंट टेम्परेचर कितें आसा, उदकाचो भाव कितें आसा, म्हणटूच आमकां भितर सरल्या बगर आमकां कळना कितें पळय तें. आमकां कितें दिसता आमी हें सगळें भगवंताचे कृष्णाचे भक्तीन जशें फुडें सरतले तेन्ना आमकां सगळें सोडचें पडटलें जशें सांगलें हांवें तुमकां. पूण आमकां सोडचें कांय पडना, वयल्यान आमकां घट धरचें पडटा. जें कितें कृष्ण कॉन्शियसान तुका प्रगती जातली जाल्यार सोडचें कांय पडना. पूण कृष्ण कॉन्शियसान तुका फुडें फास्ट प्रगती जातली जाल्यार तुका खूब कितें घट धरचें पडटा. म्हणटकूच आमी हेजेर विचार करपाक जाय की आमकां फुडें सरपाक जाय कृष्ण कॉन्शियसान काय आसा तशेंच रावपाक जाय. कित्याक जरी तर आमी आसा तशेंच रावले
जाल्यार आमकां पुनरपी जननम पुनरपी मरणम पुनरपी जनने जटिने शयनम म्हणजे हे कितें सांगला, परतून जन्म घेवन येवचो पडटलो, पुनरपी जननम पुनरपी मरणम, परतून मरचें पडटलें, आनी परतून जटिने शयनम म्हणजे परतून आवयच्या गर्भात येवन रावचें पडटलें. म्हणटकूच हो सायकल हितून तर तुका पुनरपी जननम पुनरपी मरणम हितूनच तर तुका रावपाक जाय जाल्यार तूं भगवान कृष्णा कडेन समर्पण करूं नाका. आनी जरी तर तुका मुक्ती जाय, हे सगळे सायकल आसा पळय, पुनरपी जन्म परतून मृत्यू जन्म मृत्यू, हे सायकलीन जर तुका तो भायर सरपाक जाय जाल्यार तुवें मुकुंदा कडेन समर्पण करताय. येवण्यो तर ना 84 लाख येवण्यो आसा, ते सगळे येवण्यो काडून मागीर परतून तुका मनशाचो जन्म मेळटलो. ते सोड, पूण तुका शॉर्ट सांगता तुका पुनरपी जन्म पुनरपी म्हणजे सायकलीनसून तुका भायर सरपाक जाय जाल्यार मुकुंदाची भक्ती करपाक जाय, मुकुंदा कडेन शरण वचपाक जाय. मुकुंद हो मुक्ती दिवन देणारो, मुकुंद आसा पळय तो मुक्ती दिता तुका. हे सायकलींच्यान ह्या संवसारांच्यान तुका भायर काडटा आनी आपणाच्या धामाक घेवन वयता. मुकुंद कोण? श्री कृष्ण. म्हणटकूच म्हाजेच पण आमकां सदांच सांगता समर्पण करात. थोडोच टायम आसा आमचे कडेन, समर्पण करात. कित्याक फुडलो जन्म आमकां कितल्या वर्सांनी मेळटलो आनी केन्ना मेळटलो आनी तेन्ना संवसार कसो आसतलो तो म्हाकाय खबर ना, तुमकांय खबर ना, कोणाकूच खबर ना. म्हणटकूच आतां हो सुवर्ण पिरियड म्हणटा आमी, गोल्डन टायम. पयलीं कलियुगाची 10,000 वर्सां म्हणजे सुवर्ण पिरियड. ह्या 10,000 वर्सांनीच लोक भक्ती करतले. ह्या 10,000 वर्सांनी देवळां आसतली आणि ग्रंथ असतले आणि भगवंताच्या नावाची कथा कीर्तन हे सगळे असतले 10,000 वर्सां. आता फक्त 5,000 वर्सां जाल्या आणि 5,000 वर्सां हे असतले, मागीर तेच्या उपरांत आनी काय आसचें ना. म्हणटकूच हो सारको पिरियड आता तर करिना जाल्यार आमी केन्नाच करूंक पावचे ना. म्हणटकूच जे जे कोणी लोकांनी केलाय पळय ते लोक संतुश्ट आसा, म्हणजे आपण बाबा खरेंच डिसिजन रायट डिसिजन घेतले आणि सॅटिस्फाईड असतात ते लोक. म्हणून हांव तुमकां कितें सांगता, आमचे सांगपाचें एकूच लास्ट आसता की तुम्ही समर्पण करात जाता ते भाशेन कृष्णाची भक्ती करात, कृष्णाच्या नावाचो जप करात आणि प्रभू आराध्य सदांच उपकार मागात की तेणी आमकां ही सामकी इजी करून सांगल्या भगवद्गीता की आमी शेवट आमी भगवंताचे कृष्णाचे शरणागती घेवपाक जाय आणि भगवत धाम वचपाक जाय. कोणाक कितें विचारपाक जाय? हरे कृष्णा. श्रील प्रभुपाद की जय. श्री लक्ष्मी नारायण